देबरो दिसमक्ता तुमका सुमेश सांग धर्मदूताचे कृत्या पुस्तक अवस्वर 17:20-4 वळो आमी वाचतां. हो संवसार आनी तांतूं आसलेलो सर्व वस्तू रचलेलो देव सर्गा संवसाराचो धनी जाल्ले निमती मनशांनी बांदलेल्या देवळांनी वस्ती करिना. मगाळ भावना आनी भयणीनो, आमचो देव आमचे सुवें जियोंक आशेता आमच्या काळजांत आमच्या जिवितांत. पवित्र सक्रामेंतांत हजार आसो तो सुसमी आमचे खातीर हजार जाता ताका आमी आराधन करन आमी मान करून गावया गीत तूं म्हजो आसरो तूं म्हजो देव. L11 page 161. L11 page 161. तू म्हजो आसरो तू म्हजो राखणदार तू म्हजो मोगाळीस तू म्हजो देव तू म्हजो आसरो तू म्हजो राखणदार तू म्हजो मोगाळीस तू म्हजो देव. सगळ्या काळजांत तुका आराधन करता सगळ्या जिवितांत तुजे रुपोळ्यो सोदता सगळ्या सक्ते तुजी सेवा करता हांगा हांव आसा हांगा हांव आसा सौम्य हांगा हांव आसा सौम्य हांगा हांव आसा सौम्य हांगा हांव आसा. तू म्हजो सोडवंदा तू म्हजो शिकोंदा तू म्हजी घाटा तू म्हजो देव तू म्हजो सोडवंदा तू म्हजो शिकोंदा तू म्हजी घाटा तू म्हजो देव. सगळ्या काळजांत तुका आराधन करता सगळ्या जिवितांत तुजे रुपोळ्यो सोदता सगळ्या सक्ते तुजी सेवा करता हांगा हांव आसा हांगा हांव आसा सुम्या हांगा हांव आसा सौम्य हांगा हांव आसा सौम्य हांगा हांव आसा सौम्य हांगा हांव आसा. आराधन तुका सुम्या आराधन तुका सौम्य आराधन तुका
सोडवून Hallelujah, तुझे hallelujah, समय आम्ही असाव hallelujah, आणि देवा सोदेव राय सोराय वैसा hallelujah, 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 I'm so sorry. hallelujah, We praise you, worship you, we adore. hallelujah, Hallelujah. दंडुताची कृत्या पुस्तकावर स्वर 17 आणि 8 वळू आयच्या दिसा आमकां पयल्या वाचपांत आयकोंक मेळटा कित्याक ताचे थंय आमी जियेताव चलताव आनी आसाव. We live, we move, we have our being in God. मंगळ भावना आनी भयणीनो सुम्या सुमार आमी आसाव. ह्या सक्रामेंतान तो क्रोस जर आसा संपूर्ण तरान कुडीन आत्म्यान रक्तान देवपणान जर आसो तो सुमे. विलापाच्या ग्रंथान वचवर 3:40 वळ आमकां अशें सांगता सर्गी आसा त्या देवाशी आमची काळजां तशें आमचे हात उबारुया. सर्गी आसा त्या देवाशी आमची काळजां तशें आमचे हात उबारुया. पळय मगचनो जेन्ना जेन्ना आमी देवाक अर्गां दिता कित्याक आमी आमची काळजां मनां ताचेशी उबारता. अर्गां दिवची म्हळ्यार आमचें मन आनी काळीज ताका उबारचें. तो आमचो देव म्हणून आमी वळखुचें ताचे समोर येवचें ताचे ते आमी आसाव जियेताव आनी सक्कट भोंवताव आसाव म्हणून आमी वळखुचें ताका अर्गां होगलापाचें बलिदान भेटोवचें. तो आमचो देव म्हणून मानून घेवचें जावन आसा. आज परत एक पौडी येवन हो दीस दिल्ल्या देवाक ताचे समोर आमकां हाडलेल्या एकठांय केल्ल्या देवाक ताचें धनीपण ताचें व्हडपण वळखून आमी ताका अर्गां दिवया. तो देवांचो देव रायांचो राय जावन आसा देखून ताची आमी स्तुती करया आनी गावया. स्तुती कर सुम्याची धनिया देवाची स्तुती कर रायाची रायांच्या रायाची. आमची काळजां मनां उबान संतोषान थाळयो पेटोवन ताका स्तुती करून गावया. H45 पेज 94 H45. स्तुती कर सौम्याची धन्या देवाची स्तुती कर रायाची रायाच्या रायाची स्तुती कर सौम्याची धन्या देवाची स्तुती कर रायाची रायाच्या रायाची स्तुती कर सुम्याची धनिया देवाची स्तुती कर रायाची रायाच्या रायाची स्तुती कर सौम्याची धनिया देवाची स्तुती कर रायाची रायाच्या रायाची. सगळ्या मनात सगळ्या काळजात तळयो बिडून संतोषान आमच्या सम्याक आमच्या देवा निरंतर अर्गां दिल्या. हलते जाया दिंबेर पोडा देवाच्या मुखा तळयो पेटा हातू बारा घोडा संतोषा. हलते जाया दिंबेर पोडा देवाच्या मुखा ताळयो पेटा हातू बारा घोडा संतोषा. प्रणाम करा नमन करा सर्गीच्या बापा गायन करा उल्हास करा रायाच्या राया. प्रणाम करा नमन करा सर्गीच्या बापा गायन करा उल्हास करा रायांच्या राया. स्तुती कर सुम्याची धनिया देवाची स्तुती कर रायाची रायाच्या रायाची स्तुती कर सुम्याची धनिया देवाची स्तुती कर रायाची रायाच्या रायाची. निरंतरी आमची मनां आमची काळजां उबारून आज परत एक कोणी ताका वळखून सगळ्या मनान काळजान तो आमचो देव ताचे सेवे आमी आसाव जियेताव भोंवताव ताच्या कृपेन आदारान आमी जियेताव. ताची स्तुती करया ताची कृपा आमी मागया सोन घेवया. काळजां तुमची नितळ करा जेजूच्या येण्या मना तुमची पवित्र करा देवाच्या माना. काळजां तुमची नितळ करा जेजूच्या येण्या
मोना तुमची पोवीत करा देवाच्या मारा. सरा उरबेन तुम्ही बापाच्या सेवे, ऊर्जित करा देणी तुमची सर्गीच्या राजा. लागी सरावर पेन तुम्ही बापाच्या सेवे, ऊर्जित करा देणी तुमची सर्गीच्या राजा. स्तुती कर स्तुती कर सुमियाची, धनिया देवाची रायाच्या रायाची. स्तुती कर रायाची रायाच्या रायाची. स्तुती कर सुमियाची, धनिया देवाची. स्तुती कर रायाची रायाच्या रायाची. स्तुती कर सुमियाची, धनिया देवाची. स्तुती कर रायाची रायाच्या रायाची. स्तुती कर सुमियाची, धनिया देवाची. स्तुती कर रायाची रायाच्या रायाची. रायाच्या रायाची रायाच्या रायाची. हालेलुया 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 महिमा तुका प्रिय हेब्रेवांचे पत्रावस्वर 4:7 ओळू देवाचे उतर सांगता. आज तुम्ही देवाचो ताळो आयकशात जाल्यार तुमची काळजां धारून करिनाकात. आज तुम्ही देवाचो ताळो आयकशात जाल्यार तुमची काळजां धारून करिनाकात. मुगाळ भाव भयणीनो, ह्या दिसांनी आमी पवित्र आत्म्या विशीं नियाळ करना आसात आनी ह्या हफ्त्यान प्रतीक तरान पवित्र आत्म्याच्या विरोध पातकां कितें म्हणून आमी नियाळटा. काळजाची धरुणाय, हार्ड हार्टेडनेस, पथकां पैकी एक जावन आसा. पवित्र आत्म्या विरोधू आमी करचें. काळजाची धरुणाय म्हळ्यार कितें? दाखल्याक आमी धर्मदूताची कृत्या पुस्तकावस्वर 7:50 वळो आमी वाचल्यार सान स्तेफन पवित्र सभेचो पयलो मार्तीर, पवित्र आत्म्यान भरलोलो तो थंयसर ताच्या प्रसंगांत अशें सांगता. Acts chapter 7:51. तुमी हट्टी मनाच्यानो तुमची काळजां धारून जाल्यात आनी कान दाट जाल्यात. पवित्र आत्म्याक तुमी सदांच आड रावतात. तेसलोनिकांकारां बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत वस्वर 5:19 ओळ म्हणटा, पवित्र आत्म्याच्या वाटेर अडखळ घालिनाकात. धारून काळीज म्हळ्यार पवित्र आत्म्याच्या वाटेर अडखळ आमी घालची. म्हणजे पाताक करचें म्हणून न्ही, पाताक केल्या उपरांत वळखानासतना तशेंच उरचें आनी अशें तशेंच उरोवन ती वळखानांतलीं सवयीचीं पातकां आसून उपरांत एका रितीन आमी म्हणयेत आमचें अंतस्करण मोरता, धाड्डें जाता. आमचें काळीजच धाड्डें जाता. तें शेळेता वा धाड्डें जावन पवित्र आत्म्याचो ताळो आयकनासतना तो आमचे सुवें आसा आमचे कडेन उलयता. कित्याक पवित्र आत्मो आमकां जागयता. जुवांच्या वंजलांत वस्वर 16:8 ओळो देवाचें उतर म्हणटा, तो येतस पवित्र आत्मो येताना पातका विशयन, निती विशयन, निती फैसला विशयन संवसाराक गुन्यांवकार करता. म्हणजे ही कन्विक्स आस. पवित्र आत्मो आमकां जागयता. मुगाळ भावनो भयणीनो, प्रत्येक तरान आमी सूख आदारलेल्या वेळार, आमी देवातान पयस गेल्ल्या वेळार पाताक म्हळ्यार चिजूकू आमी पातयेना जावचें, नॉट बिलिवींग इन जीजस. पण आमी पातकां वळखूं जाल्यार आमचो देव आमकां बक्षिता. नांतर आमचें कोशेड, आमचें काळीज धारून जाता. हाका आमी म्हणटा काळजाची धारुणाय. एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया. आज आमकां आमी पळोवया पवित्र आत्म्याच्या वाटेर आमी अडखळ घाल्ली आसा गे. आमी कशें आसा आज आयच्या ह्या समाजांत कश्टांच्या ह्या वेळार सगळ्या संवसारार खर आयलां. आमच्या देशांत, आमच्या भोंवारी इतलोसो लोक कश्ट दा. आज हांव आनी तूं सांबरो आमकां तसले कश्ट येवंक ना.
आमी सुरक्षीत आसांव. आमकां कितेंच बादाक जावंक सुमयान सोडूं ना. पूण आज हो विशय आमी नियाळतना आमी आमचें काळीज धारून केलां गे. त्या पवित्र आत्म्याक आमी वळखनासतना वा ताच्या प्रेरणा काल जियेनासतना देवाची कृपा आमी उगडायल्या गे. देव आमकां जागयत आसतना पथका विशयंत तें वळखनासतना ताचो ताळो आमी पयस करून तिरस्कार करून आज आमचीं कोशेरडां आमचें अंतस्करण दाड्डें जालां गे. मागया ह्या घडये आमी दिंबी घालया. कोणाक दिंबी घालूंक सोदता दिंबी घालया. आमी मागया आमचीं पातकां ल्हान वा व्हड आमी वळखनातलीं तीं आसात वा सवयेचीं आसात. आमकां मागणेय सवयेचें जालां जावं पुरो. आमी सवयेन मागता. मागतनाय भावार्थान मागिना. मागतनाय आमी आळसाय करता. जायत्या तरांनी सवय आमची जाल्यार हॅबिट्स सगळें सुमयाक दिवया. आज आमची मनां काळजान ताका उक्तीं करया. देवाचें उदर म्हणटा आज सेवाचो ताळो तुका आयकता जाल्यार तुजें काळीज तूं धारून करिनाका. उक्तें कर. वय आमी अस्कत आमी सुकल्या म्हणून हर एक आमची ल्हान व्हड पातकां आमी करण्यांनी चिन्नांनी खंयच्याय तरान आदारलेलीं आज सुमयाक दिवया. कित्याक सुमी आमकां बक्षिता. आमी पातकां वळखूं जाल्यार तो विश्वासी नितीवोन देव आमकां बक्षून आमच्या खोटेपणांतली आमकां नितळ करता म्हणटा देवाचें उतर. काळजाची दरुणाय म्हळ्यार ताचें बक्षणें स्विकार करिना जावचें. काळजाची दरुणाय म्हळ्यार ताची खुरपाय स्विकार करिना जावची. दिमी घालया आनी मागया. सुम्याच्या रक्तान ताणें आमकां सोडयिल्लीं आसात. त्या कुर्सार आमचे खातीर जीव दिल्लो तो सुमी रगत वरयल्लो पातकां पिडा शिडा सक्कड काडिल्लो. तो सैतानाचें बोळ सयत मोडल्लो ताका पाडाव केल्लो. आज आमकां बरी करून नितळ करूं आमची मनां काळजां ताच्या रक्तान तो धुवन नितळ करूं आमी मागया. हेंकां तर आमी गायतसर आमकां समर्पया. पयलें आमची मनां काळजां ताका भेटोवया. मनशा कुळा पासून संवसार आयलोय सुम्या आपणाक तूं खालतो तुवें केलोय खाली केलोय खुर्सार रगत व्हरोन आमकां सोडयलें. सुम्या आज आमकां धुवन नितळ कर. आमची मनां काळजां तूं धुवन नितळ कर. आमचें अंतस्करणां आमचें कोशेड तुज्या रक्तान तूं धुवन नितळ कर. सोर आमच्या कोडेपणांतली आमकां नितळ कर सुम्या. कम होली स्पिरिट. मनशा कुळा पासून आमच्या बुकांनी P15 पेज 200. मनशा कुळा पासून संवसारी आयलोय. मनशा पोवन शिकोवन मनीस तूं जालोय. आपणाकच खाली करून खुर्सार मेलोय. रगत खुर्सार वारून सोडवंदार जालोय. मनशा कुळा पासून संवसारी आयलोय. मनशा पोवन शिकोवन मनीस तूं जालोय. आपणाकच खाली करून खुर्सार मेलोय. रगत खुर्सार वारून सोडवंदार जालो. रगत सोम्या तुजें जिवीत दिता. संवसाराचें पाप धुवन तें काडटा. रगत सोम्या तुजें जिवीत दिता. संवसाराचें पाप धुवन तें काडटा. विघ्ना अनवरातावन म्हाका राखता. आत्म्याची तान म्हजी तें बागायता. विघ्ना अनवरातावन म्हाका राखता. आत्म्याची तान म्हजी तें बागायता. दुस्मानातावन म्हाका सुडका दिता. आत्म्याक म्हज्या नितळ निर्मळ करता.
दुस्मानांतावन म्हाका सुटका दिता आत्म्याक म्हज्या नितळ निर्मळ करता. आमचे दोन्ही हात आमच्या काळजाचेर आमी दवरया आनी मागया आमचे खातीर आमी मागतासनास आमची मनां काळजां आमचें जिवीत सुमेधाच्या रक्तान धुवन नितळ करूं म्हणून आमी मागतासना आमच्या कुटुंबा खातीर आमी मागया अख्या संवसारा खातीर आमी मागया आमच्या देशा खातीर आमी मागया आमच्या भोंवतणी आमच्या गांवांत कश्टांच्या एका भावा भयणी खातीर आमी मागया जाणें आज आमचे कडेन मागोंक विसारला तांचे खातीर आमी मागया. सुमी खालतो चलो तसो म्हणटा सुमेधाच्या उतरांनी हांव बोळ्या आनी खालत्या काळजाचो येया म्हजे सरशी शिका म्हजें दान म्हणटा सुमे. आज सुमे आमच्या भाव भयणी खातीर आमी मागया तांकां सुमी ताच्या रक्तान धुवन नितळ करूं म्हणून ताच्या पवित्र नांवान तांकां सुटका दिवं म्हणून ताच्या आमोली रक्तान धुवन ते आमोलीक रगत एकल्यांचेर आमी भावार्थान मागून घेवया प्रत्येक तरान कश्ट दिल्यांचेर खास करून म्हणल्यार ह्या महाखरगांत वळवळतल्यार एका भाव भयणीचेर खंयसर ती आसल्यार आमच्या घरांनी वा आमच्या बोवारी वा आस्पत्रांनी जिवीत मरणा मदें सुस्ताद तांचे खातीर आमचे दोनी हात आमी उबारया त्या आमच्या भाव भयणी खातीर उबारया त्या भावा भयणीक तसो सुमी कुडसार जीव दिल्लो रगत भरयल्लो तांकां आपडून तांकां मेळोवंक वचूं ताच्या रगतान ताचें रगत आमी मागया हे सक्रामेंतांत हांव तसो सुमी ती कृपा वळयता आमी भावार्थान मागतना भावार्थान केल्ले मागणे पिडेस्तांक बरें करता म्हळ्यार सुम्यान तांकां तो बरी करूं तांची पिडाशिडा तो पुसून काडूं धुवन काडून तांची दुखां तो पुसून काडूं सुमे सांग जाय अशी कृपा तो दी वाळो म्हणून आमी मागया. दुस्मानाचो मोग करूंक आपोवने दिले खलते पोनी तुवें शिसांचे पांय धुले पेल्या पासोची तुवें शिकयले हस्कत परजे पासो तापले रगत वारयले दुस्मानाचो मोग करूंक आपोवने दिले खलते पोनी तुवें शिसांचे पांय धुले पेल्या पासोची तुवें शिकयले हस्कत परजे पासो तापले रगत वारयले रगत सोम्या तुझे जिवीत दिता संसाराचे पाप धुवन तें काडता रगत रगत सोम्या तुझे जिवीत दिता संसाराचे पाप धुवन तें काडता विघ्नान वरातावन म्हाका राखता आत्म्याची तान मोची तें बागयता विघ्नान वरातावन म्हाका राखता आत्म्याची तान मोची तें बागयता दुस्मानांतावन म्हाका सुटका दिता आत्म्याक म्हज्या नितळ निर्मळ करता दुस्मानांतावन म्हाका सुटका दिता आत्म्याक म्हज्या नितळ निर्मळ करता. दोनी हात आमी सक्रामेंता मुखार उबारून दरया आमी विस्तान दरया आनी मागया तें आमोलीक रगत त्या रगतान सुमी आमकां संरक्षण दिता. इजिप्तांत इस्रायल परशेक सोडयत आसतना सुम्यान शेळी मारा आनी रगत सरया म्हणलें दारवंताचेर तांच्या घरांचेर आनी थंयसर सुम्यान कर्ग धाडलें ना. आज हे मरेकार कर्ग विस्तारला आमकां भिरांत दिसता आमच्या कुटुंबा विशयेंत मोगाच्या विशयेंत संवसारा विशयें आमच्या देशा विशयेंत आज सुम्याक सगळें समर्पण आमची कुटुंबाय मोगाच्याक खरी एकल्यांक भेटोवन मागया सुम्याचें रगत मागा ह्या घडये जेजू तुजें आमोली रगत आमचेर सरय तकले तावन पांय बऱ्या
त्या अमोलीक रगत आमच्या घरांचेर पाक्या दाम धरणी पर्यंत ते अमोलीक रगत आमच्या मोगाच्या मनशांचेर सुमया कस्तलेल्यांचेर वळवळतल्यांचेर आज सुमया जायते संकश्ट तत्वर आसा तांचेर सुमया आज निराश जाल्ल्यांचेर देदेस्पोट जाल्ल्यांचेर कंगाल जाल्ल्यांचेर सुमया तुझे दान पयस गेल्ल्यांचेर सुमया रियेकल्यांचेर आमी मागता सुमया तांकां सुडका दी त्या अमोली रक्तान तूं धुवन नितळ कर हसर सबार ते सवायिल्लें आसा सुमया जायत्यांनी आमचे कडेन मागोवंक सांगलां प्रत्येक तरान कोरोना म्हणल्या पिडेंत वळवळतल्यांनी तांचे खातीर आमी मागता तांकां तुज्या नांवान तूं सुडका दी तुज्या अमोली रक्तान तांकां धुवन नितळ कर संपूर्ण तरान सुमया ती सुडका सोडवून तुवें जोड दिल्ले कुर्सार अजून आमकां दिताय बावडटान आमी मागतासना सुमया तुजे मुखार आमी येता ह्या भाव भयणींक समर्पण आमकां समर्पण आमचीं घरां आमचे जागे सक्कळ सुमया आमचें खाण जेवण पिवण हर एक जें कितें तुवें आमकां दिलाय सगळें तुका आमी भेटयता त्या अमोली रक्तान आमकां धू सुमया संरक्षण दी सर संकश्टांतलें पिडेंतलें सर वायटांतलें ह्या मारेकार कर्गांतलें आमकां निवाड सुमया आमचे दोनी हात आमी उबारया वयले स्तुती करया हालेलुया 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 लॉर्ड thank you Jesus praise you Jesus I pray in the name of Jesus bless us heal us sanctify us आमचे घरा आमचे जागे आमच्या मोगाच्या सुमय सांग जांचे खातीर आमी मागता सगळ्यांक आशिर्वादीत कर तुज्या नांवान सुटका दी तुज्या रक्तान धुवन नितळ कर पवित्र आत्म्यान आमकां भर सुमया चड आनी चड तुका आमी वळखोंक सुमया तुजे थंय जियेवंक तुका महिमा दिवंक आमकां पवित्र in the name of Jesus you be blessed and healed and set free sanctified in the mighty and holy precious blood of Jesus hallelujah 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 रग सुमया तुझे जीवित दिता संसाराचे पाप धुंडे काढता विघ्ना अनवारातून माखार आत्म्याची तान मोजी ते भागयता दुस्मानातून म्हाका सुडका दिता आत्म्याक म्हज्या नितळ निर्मळ करता दुस्मानातून म्हाका सुडका दिता आत्म्याक म्हज्या नितळ निर्मळ करता एगडी बरो आमचे दोनी हात आमच्या काळजाचेर आमी दवरया शांत आमी जावया रक्तान सुमयान आमकां आज दिल्यान तांचे खातीर आमी मागलां तांकांय ताणें दिल्यान त्या अमोली रक्तान सुडयल्लो तो सुसमी ह्या घडये आमी जें कितें भेटयलां ताचेर तो बेसांव घालता आमची तकली बगावन आवडटान ताचें बेसांव आमी जोडून घेवया देव बरो दीस दिवन तुमकां समेस्तांक आयच्या मिसाच्या बलिदानाची त्या सवा हांव वाचून सांगता जल्मा दिवस आचरचिता आडल पिंटो केलराय निर्मार्गा बॉस्को फेर्नांडीस मारोलू वेरोनिका रेगो किन्निगोळी बेंगलूर पास्कल फेर्नांडीस मीरा रोड रोशन कॅस्टेलिनो नंतूर लीनुस गोवियस जेप्पू लीना डिसोजा एंड जोसेफ डिसोजा कंदिबिली जियाना डिसोजा हांकां जल्मा दिवसाचे अभिनंदन आनी देवाची विस्नार आशिर्वादा आमी मागता काजाराचे वार्षिक दिवस आचरशितात 20 आनी 9 प्रमिळा आनी रॉनल्ड फुटाडो देरेबैल
जॉसी आणि वायलेट ओमजूर, गिल्बर्ट आणि ग्रेसी बरेटो तल्लूर, इनास आणि अँजेला बॉजेस ताने, विनोद आणि शेरिन डिसोजा बँगलोर, मेल्विटा आणि रोशन लुईस विरार, लुईस आणि आयरीन सांगतीस सहार मुंबई, मौरिस आणि ॲग्नेस सांगतीस पेर्नाल, रिचर्ड आणि आयरीन पिंटो दहिसर, राजेश आणि मोंती सिंग बदलापूर, फ्रान्सिस आणि रीटा मेंडिस कलिना, एडवर्ड आणि रोझी डिसोजा वकोला, 20 आणि 9 काजाराचो वार्षिक दिवस, क्लेमेंट आणि लिसी वेगस माडेंत्यार हांकांय आपल्या काजाराच्या वार्षिक दिसा अभिनंदन पाठयता. देवांची विस्नार आशिर्वादां तांचे ताच्या कुटुंबाचेर आमी मागता. देवा कर्ग आनी होगलाप दितात. विन्सेंट रोड्रिगस पानीर, शांती नोरोना कुवेट आनी कुटुंब कुवेट, मॉली डिसोजा मँगलोर, रीटा बेनिस निरखण, तेरेजा मोंतेरो मँगलोर, डायना लोबो किन्नीगोळी, रेश्मा आणि बेनरॉय डिसोजा कुर्ला आपल्या त्यासां बसत मीस दितात. किशोर रोड्रिगस फार्ला, बऱ्या भलायके बसत जॉर्ज आणि लीना डी अल्मेडा उडपी, बऱ्या भलायके बसत मार्गरेट तावरो वालेन्सिया. आता सरलेल्या मालगाड्या बसत मिसा पुलगतले आत्म्या बसत मिस दिता. सिल्विया डी कोस्टा कुवेट, देवादीन जेम्स डी सिल्वा उद्यावर, देवादीन पाउलिन तेल्लिस मुरुडेश्वर, देवादीन विल्मा रोड्रिगस वालेन्सिया, देवादीन तिमोथी डेसा नित्यादर नगर, देवादीन मायकल आणि मेरी अब्रियो पालडका, देवादीन कॉसिस तावरो पुलगतींतल्या आत्म्या बसत मिस दिता. फिलोमिना डिकोना कॉर्डेल, देवादीन रेचल लोबो एयाडी, पुलगतींतल्या आत्म्या बसत मिस दिता. हेनरी डी अल्मेडा मुल्की, देवादीन गिल्बर्ट फर्नांडीस मुडबिद्री, देवादीन मेरी मार्टिस ताने, देवादीन लॉरेन्स कास्तेलिनो साकिनाका, देवादीन आरोज मार्ता पुत्तूर, देवादीन पॉल मास्करेनस, देवादीन प्रिसिल्ला कार्डोजा मारोल, देवादीन वलेरियन फर्नांडीस पांबूर शिरवा, देवादीन गॉडविन मतयास अंधेरी, देवादीन एलिना कोरेया मँगलोर, देवादीन अलेक्स टेलिस निर्मार्गा, देवादीन बर्नर्ड अँड्रूस, देवादीन एरिक लोबो मालाड, कुटुंबान सरलेल्या मालगाड्या बसत मीस दिता. मारियन साल्डाना चेन्नई, पुलगतींतल्या आत्म्या बसत मीस दिता. मारियन साल्डाना चेन्नई, कुटुंबान सरलेल्या मालगाड्या बसत मीस दिता. के जोसेफ आणि जुलियाना नोरोना मँगलोर, देवादीन विन्सेंट मार्ता पानीर, देवादीन वलेरियन डिसोजा वकोला सांताक्रूज, देवादीन सारा डिसोजा वकोला, देवादीन विल्सन फर्नांडीस ताने, देवादीन अँड्रू सिक्वेरा बचपे, देवादीन ऑड्री डिसोजा कुटपाडी, देवादीन ऑड्री डिसोजा मँगलोर, देवादीन मेटिल्डा तावरो, कुटुंबान सरलेल्या मालगाड्या बसत मीस दिता. अनुषा अॅन डिसोजा पुत्तूरू, देवादीन जॉनी नोरोना दांडेली. ह्या त्या सांगता मा समेस्तची त्या सवा काळसाचे अत्रेक ह्या भोपवित्र वेदीचे 2 हे मिसाचें बलिदान भक्तीपणी भेटोवंक आमी आयते जावया. प्रवेश गीत आमी गावया. सोम्याक दिनवासुया बुकान तावनू गीत संको ये 30 5 संको 28. सर्वयामी सोम्या तै उल्लासूया, ताचे तै संतोष पावया, उल्लासाची गीतां गावया. सर्वयामी सोम्या तै उल्लासूया, ताचे तै संतोष पावया, उल्लासाची गीतां गावया. पोरतो उपकार तासो नावाडुया, काळजा मोना आमची उबारुया, महिमा ताची गावया, स्तुती उसारुया, आमकां सारका ओपून दिवया. गावया मधुगीता, गावया मधुगीता, हसिया सोम्याक आमच्या, राया बोट्या काकुळतीच्या. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग
आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसू. तुमचे सोबे असो. क्रिस्ते मुगाळ भावनो आनी भयणो, प्रत्येक कोडी आमी संगता मेळ्ळ्या हें बलिदान भेटून शागणे आयचो संदेश भोव अपुर्बायसो जावन आसायच्या वसपांनी मेळटा. देव आमकां खऱ्या संबंदाक आपयता. तशें थंय संबंद आसा कन संबंदान जियोंक तो आमकां आपयता आनी शिकयता. हे घडी आमी आमचे दोळे धांपून मागया. देवा थंय आमकां अशा संबंदा खातीर देवा करगां दिवया. आनी ह्या बलिदानांत आमी मागया तशी कृपा ह्या संबंदांत आमी सदांच थीर उरचात. फाटल्या आमच्या जिवितांत सबार पोवडी आमी देवाच्या संबंदांत पयस केल्या तर एकामेकाच्या संबंदांत आमी पयस केल्या तर प्रत्येक तरान आमचीं काळजां आमी दारून करून घेतल्यानंतर सुम्या लागचें एकामेका लागचें बगसने आमी मागया. सांगता आमी म्हणया, हांव पातकेसर पददार देवाक आनी तुमकां भाव भयणो मुसुण्या उसारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हडलो अपराध. ह्या पासून बगेन सदांच सांगवार मरेक सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकूट कर, सोमिया काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, सोमिया काकूट कर, सोमिया काकूट कर. प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या पुताच्या पुनर्जीवनपणाचो गूट आमी दबाजान संभ्रमता. तो महिमेन परतून येवचे वेळी सगळ्या भक्तां बराबर संतोष भरीत काळजांनी तुका घेवंक दयाळपणान आमकां फावो कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुमय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकांतलें वाचप. पावला सांगता गेल्ले ते जण आथेन पर्यंत ताका व्हरून गेले. सिलासान आनी तिमोथीन जाता तितलें बेगीन येवन आपणाक मेळा जंय म्हणली पावलाची ताकीद घेवन ते बेरेयाक पाटी परतले. पावल आनी आरियोपागाचे सभे हुजीर उबो रावलो आनी हे परी उलोवंक लागलो. आथेनाच्या मानेस्तानो, सर थरांनी तुमी विशेष भक्तीचे मनीस म्हूण म्हाका स्पश्ट जालां. तुमच्या शारांतल्यान हांव भोंवून आनी तुमी आराधन करता त्यो वस्तू पळोवन आसतना अपरिचीत देवाक म्हणून बरो नासलेली एक वेदी म्हाका मेळ्ळी. तर जाका तुमी वळख नासतना आराधन करतात ताची हांव तुमकां वळख दितां. हो संवसार आनी तातूंत आसलेल्यो सोर वस्तू रचलेलो देव सर्गा संवसाराचो धनी जाल्ले निमती मनशांनी बांदलेल्या देवाळांनी वस्ती करिना. वा ताका कांय उणें पडलां म्हणल्या बरी मनशाचे सेवा साकरेची ताका गरज ना. कित्याक तोच सोर मनशांक जीव, स्वास आनी सोर वस्तू दिता. एक मनशांतावन सगळे मनशां कुळताने रचलां आनी सगळ्या संवसारार वस्ती करीशें केलां. तांचे चारित्रीक काळ आनी तांच्या देशाच्यो घडी निश्चित केल्ल्यो ताणेंच. मनशान आपणाक सोदीचे वा ससपाचे आनी क्रमेण आपूण तांकां मेळाजे म्हण अशें ताणें केलां. पूण निजाकी आमच्या मदल्या कोणाय थावन तो चड पयस ना. कित्याक ताचे थंय आमी जियेतांव, चलतांव आनी आसांव. जशें तुमच्याच कवी मदल्या थोड्यांनी म्हळां,
आमी ताचीच संतत. जर आमी देवाची संतत होय जाल्यार देव मनशाच्या कलेन वा चतुरायेन केल्ल्या भांगराचे वा रुप्याचे वा फातराचे मुर्ती सारको म्हूण आमी लेखिनाये. नेणारपणाच्या काळार देवान मनशांक रियायती दाखयली तें नीज, पूण आतां सगळ्या सुवात्यांनी आसलेल्या सर मनशांनी पातक रडोन जिणी बदलीचे म्हूण तो फरमायता. कित्याक ताणेंच नेमलेल्या एक मनशा मारिफात निती प्रकार संवसाराची झडती करचो दीस ताणें निश्चित केला आनी ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठोवन ताणें समेस्तांक हाची रुजवात दिल्या. मेल्ल्यांच्या जिवंतपणा विशयांत आयकतच तांच्या मदल्या थोड्यांनी ताच्यो तारीफो केल्यो आनी हेर म्हणाले, ह्या विशयांत तुवें उलोवचें कितें आसा तें आनी एक फावटी आमी आयकता. अशें पावल तांचे मदलो भायर सर गेलो तरी पूण थोडे जण ताचे फाटल्यान गेले आनी भावार्थाक वेंग मारूंक लागले. हाचे मदें आरियोपागाचे साबेसो सांदो दियोनीस, दामारीस नांवाची एक स्त्री आनी हेरां आसलीं. त्या उपरांत पावल आथेनांतलो भायर सर कोरिंताक आयलो. देवाचें उतर हें देवाचे होडकार. श्लोक. सर्ग आनी संवसार भरल्यात तुज्या वैभवान. सर्ग आनी संवसार भरल्यात तुज्या वैभवान. तुमी सर्ग निवासियानो सर्वेस्पराची स्तुती करा. उंच मळबार ठिकाणो केल्ल्यानो ताका वर्णिया. ताका वाखाणा सगळे तुमी ताच्या दुतानो. ताका वंदिया तुमी ताच्या दळबारानो. सर्ग आनी संवसार भरल्यात ताच्या वैभवान. प्रितिमेचे राजा आनी सगळे परजा, कुंवर आनी संवसारांतले सगळे मनसुबीदार, जाणटी आनी नेणटी, तरणाटी आनी म्हातारी सर्वेस्पराची स्तुती गाव. सर्ग आनी संवसार भरल्यात तुज्या वैभवान. होय सर्वेस्पराचें नांव ती वाखाणू, कित्याक ताचें एकल्याचेंच नांव भोव व्हरतें. ताच्या नांवाची किर्ती सगळ्या संवसारार शेकान शेक पावल्या. सर्ग आनी संवसार भरल्यात तुज्या वैभवान. आपल्या परजेची सामर्थ्य तो सडयता आनी वाडयता. तोच ताच्या भक्तांचो म्हणजे ताच्या प्रितीमोगाच्या इस्रायलाचो कुरोव आनी आनंद. सर्ग आनी संवसार भरल्यात तुज्या वैभवान. उद्गार उबे रावया. Hallelujah, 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 Hallelujah. हांव बापा लागीं मागतलो तो तुमकां एक मजतदार दितलो आनी हो तुमचे सवें सदां काळ रावतलो. Hallelujah, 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 Hallelujah. सर्वेस्व तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोबे आसो. सांसवा प्रमाणे जेसू क्रिस्त शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुया. जेजून आपल्या शिशांक म्हळें, आनीक जायत्यो संगती हांवें तुमकां सांगू आसात, पूण आतां तुमकां त्यो उबोंक तांकां ना. स्वताचो पवित्र आत्मो आयल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताक वन पायतलो. तो आपल्याच ते कांयच उलोवचो ना, आपणें आयकलेच तो उलयतलो. ह्या शिवाय फुडें घेवच्यो आसात त्यो संगती तुमकां तो कळयतलो आनी तुमकां कळयतलो त्यो संगती तो म्हजे तावन घेतलो आनी अशें म्हाका महिमा दितलो. जे बापाचे ते सगळे म्हजेच देखून हांवें म्हळें तुमकां कळयतलो त्यो संगती तो म्हजे तावन घेतलो. देवाचे उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तदय मुशमुगाच्या भावना आनी भयणीनो, आयच्या पयल्या वचपांत सांव पावलो आथेन्स एक ग्रीक शहर. थंयसर
देवाची खरी वळख तांकां दिता आसतना तो म्हणटा धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकावस्वर 17, 20 आनी 4 वळो सगळो संवसार तातूंत आशिल्ल्यो वस्तूर आसलेलो देव सर्गा संवसार असो धनी जाल्ले निमते मनशांनी बांदलेल्या देवळांनी वस्ती करिना अशें म्हणून आमी वाचलें आनी थोडे फुडें आमी चिंताव तर देवी गरजेंत ना देव इमाजांनी ना वा इमाज्यो काल्याक इगर्ज काल्याक म्हणून आमी चिंतचें आसा जावं पुरो पूण हे मात्र आमी काडल्यार जायना देवान सांगिल्लें आसा जंय 2 वा 1 म्हजें नवें हजर आसा तें वा सांबळा म्हळ्यार इगर्जांनी देव ना म्हणले विशयंत न्ही सक्रामेंतान देव ना म्हणले विशयंत न्ही वा इमाज्यो करून नजो म्हणून न्ही ताका अर्थ आसा पवित्र सभा आमकां शिकयता पूण ताच्याकी चड देव आमकां आपयता सुरवेर थावन देवान आमकां सांगिल्लें आसा आय विल बी योर गॉड यू शूड बी माय पीपल हांव तुमचो देव तुमी म्हजी परजा आनी हो संबंद आमकां आसा जंय देव आमच्या काळजांत आमच्या जिवितांत रावोंक आशेता देखून मुखार तेस वाचपांत आमकां आयकूंक मेळ्ळें 17 20 आनी 8 वळो आमी ताचे थंय जियेतांव चलतांव आनी आसांव देखून मोगाळ भावानो भयणीनो आमी मागचें गरज ह्या दिसांनी आमची गरजो बंद जाल्यार जावंक पुरो देवाक आमी आमच्या जिवितांत पयलें स्थान जें दिलां वा दिवंक जाय आमी आजून करयेत मागयेत आनी देवा थंय खरो संबंद आसा जंय तर मागण्याची गरज आनी ह्या खातीर आयच्या वांजेलान जेजून म्हळें तो स्वताचो पवित्र आत्मा आयिल्ल्या वेळार संपूर्ण स्वताक तुमकां पायता सगळें शिकयता आनी आज देवा थंय आमकां संबंद म्हणटा आसतना भावार्थाचो संबंद पवित्र स्नाना मुखांतर आमकां मेळिल्लो हो पवित्र आत्म्या मुखांतर आसचो तो संबंद देखून आमी आराधन करता देखून आमी मिसाचें बलिदान बेडिता देखून आमी मागता देखून ह्या दिसा प्रत्येक फुडें आमचे दोळे धांपून आमी मागया चड आनी चड आमी ह्या संबंदांत आसच्याक देवा आनी आमचे मदें तो आसचो संबंद हातूंत थीर उरच्याक ह्या कश्टांच्या काळारी वय हें कोरोना म्हणलें खर गायलां आमी बावार्थ साणिना जावच्याक मगर बावार्थान बरवशान खऱ्या संबंदांत देवाक वळखून आमी जियोंक आनी आमच्या जिविताच्या अखेर पर्यंत हो संबंद आमी सांबाळूंक सुमी आमकां कृपा दिवं आनी जांचे खातीर आमी मागोवंक फावो तांचोय उडास करया तांकांय सुमी कृपा दिवं म्हणून आमी ह्या बलिदानांत मागया आमेन. बापा हाडून आयल्या तुझ्या पायांतळी नितळ जावच्या काशे आमची काळजां मेळी ये मागतां तुझे लागी म्हज्या बाबूनो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवाक मानता तसलें सामून मागात. आमच्या तंत्रे बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमेक आमच्या नेक्या पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेऊ. सर्वेस्परा देवा ह्या बलिदानांत आमची कालती देणी आनी आमची मागणी आमी तुका भक्तीन भेटयता आनी जेजूची आमली कूड आनी रगत तुज्या हातांतली आमी घेता. ह्या पवित्र देण्याक घेण्या वरवीं तूं आमकां तुज्या एका सगनी देव सैमान वांटो दिताय. जशें आमी तुका खरेपणी वळखोंक पावल्या तशें आमचे जिणयेन तुज्या खऱ्या भुरग्यांची साल सांबाळूंक आमकां कृपा दी. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर काळी आमी तुका वाकणूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे महिमेची कीर्ती आनी वाकण निवडत्या दबजन आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली.
ताचे वरवीं एक नवो काळ उदेलो, पातकाचो लांब युग संपलो, विबाडलेलो संवसार नवो जालो आनी मनीस परत संपूर्णायक पावलो. देखून पास्काच्या संतोषान उल्हासा सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. Darbaraso serves portum Sargani sonsar borla tuja vaibhava Ulsargi tuka jai jai Serves porace navieta taka jai jai Ulsargi tuka jai jai. बापा क्रोसूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदनी पवित्र कर मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कसमरान सुसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका आदीन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात, ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पूंची. तेच परी जेवान जातसताना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी ससनी कराराचें रगत, पातकांचें बुकसाणें मेळच्याक तुमचे बसोत आनी समेस्त मनशां बसोत तें वारवतलें, हें म्हज्या उडासाक करात. बावडता सो गुट परगटुया तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवन पोना होरवी तुवें आमकां सोडयलाय सोमिया संवसाराच्या सोडबोंदारा आमची सोडबोंद. बापा जेजूच्या मरणासोनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत सोंड आनी सर्वची काल सुखां समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें, देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुणरगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के प्रतिमेचेर विस्तारलेल्या तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा, पिटर पावल आमचे गवळी बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोस धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर, तांकां तुजे जगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर मागता. हांव कुंवार मरिये देवाचे माये संगाती, भगवान सुजे तिचो पती, भगवान दंडुता आनी सर काळी तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर विशेष जावन सार नोळम सुगडणार सांजो फ्रेनाड मेळ सेसवडीचे मारतीर भाव तांचे बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू संगता, त्याच जेजू पवित्र आत्म्याच्या एकमोना सर्पोद्वेदार बापा, सर्व वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. सुम्याते सदांच आमचो संबंध आसा करून अखेर पर्यंत आमी तिराशाक सुम्याची कृपा आनी आदार मागोन जेजून शिकयल्ले मागणे आमी सांगता म्हणया.
आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाम पवित्र जावं, तुझे राज समकायू, तुझे कुशी सगळा सदा तशी संसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पथकां बगोस, आनी आमकां ताळ्ळें पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतले आमकां निवार. दायकन्या जिवितां सुवस्काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सर्वंदराज जेजू क्रिस्ताचे येणे परवशान रक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय, पिडेशिडेंतली आमकां गूण कर, सैतानाच्या दुस्मनाच्या पासांतली आमकां निवार. कोरोना म्हणल्या ह्या खरगांतली आमकां राख आनी निवार, आनी सोराकांतांतली आमकां वाटय. कित्याक रस वडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मरतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावटाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे प्रमाण तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तुमची येता राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काढतले आमची खाकूत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काढतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काढतले आमकां शांती दी. समय जेजू क्रिस्त तुझी करून रगत आम्ही स्वयं करता तुमची झडती आणि काय सगळं जाण तुमच्या काकूत आमच्या आत्म्यात तशीच करून लायक बाबीनो पळया सुमी जेजू क्रिस्त तो आमचे सवय सदांच जिवंक आशेता. देवाची शिळी संसाराच्यान आमचें पाप करतात. ह्या शिळे जिवनाक आपयल्ल्यान ती सुभागी. सम्या तुवें म्हणजे म्हाका फावना, तुज्या उतरानच भलायकी मेळटली. अत्रेगाच्या कुंभाराचे मागणे मंगळा जेसू, तुंबो पवित्र सक्रामेंतांत खरोस सजर आसाय म्हण हांव पाती येता. हांव सर वस्तू प्रास तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक साध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हण पाती येवन हांव तुका वेंगून धरता आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता. जेजू तुजे तावन केदिंकच हांवें वेगळा सार जावंक म्हाका सोडी नाका. आमेन. प्रार्थुया. कनवळ्या बापा सर्गींच्या देण्यानी तुवें आमकां भरल्याय. आमच्या आदल्या पातकी सालींक पाठ करून तुवें आमकां दिल्ल्या नव्या जिविताची साल सांबाळूंक आमकां बळ आनी कृपा दी म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालू. आमेन. वचून या जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. सगळे सर्तेन तुझ्या उसरात्म्या मोजा आनंद मोरी येसो